अशें ब्रीफ ऑलमोस्ट कंप्लीट. हां सर, मातशें डिटेल. इट्स ऑलमोस्ट कंप्लीट. फाल्यां सकाळी कन्क्लुडींग जाता. फाल्यां परत येतले सर तुमी सकाळी. सकाळी 9:30 कन्क्लुडींग हेजून कितें उरलं सर? सगळे केला. वी हॅव ना शेअर. ना तिथं लास्ट काळूक झाले सम पॉईंट देअर अंडर कन्फ्युजन. तुम्हाला सकाळी 9 घेऊया 9:30 घेऊया क्लोज करूया अँड देन विल सबमिट द मिनिस्टर टू द गव्हर्नमेंट बाय 10:30. पूण एरिया कंप्लीट केलो तुम्ही फुल? ऑलमोस्ट 99.999% कंप्लीट झाले. So are you satisfied with the whole Everything as requested, as asked by the villagers, whatever they have said, everything has been mapped. Whatever were the concerns of wetland authority have been mapped, and other NI also has been mapped. Everything has been taken care in consensus. Everybody is approved. So no contradiction, no this. Huh? No contradiction, no complex what anything. see, it is only mapping. We are only putting the site data which is available. That is being happening. सर टोटल कितलो एरिया जालो हे केला सध्या? आता कॅल्क्युलेट करते. बरं. मॅपिंग झाला तर फाल्या करते. फाल्यां सबमिशन करता फाल्या गव्हर्नमेंट. सकाळी 9 सर येतले नाव करते. नाव घेतलं. So what have been the preliminary findings so far? No comments. No finding. It is only status report of the site. Government wants a report as to what is on the site. That only we are getting. Okay, so when Sir, will this the was report joint And there will be inspection. an experts who will decide on the subject. वो जॉइंट इन्स्पेक्शन आशिल्लो, सो त्यांच्या वटेनच्यान कितें कंप्लेंट्स बीन आशिल्ली काय इन्स्पेक्शना ना टायमार? त्यांच्यानी कितें रिप्रेझेंटेशन दिले सीएमाक ते सीएम सर आमकां आपयले त्यांची कंप्लेंट तुमी एक्झामीन करा आनी म्हाका रिपोर्ट दिया म्हणून सांग. त्या प्रमाणे हांवें एक्झामीन केलें आनी आमी रिपोर्टिंग पूण ते करता. सॅटिस्फायड आसा सध्या तो? सध्या तरी सॅटिस्फायड आसा. दे आर ऑल सॅटिस्फायड विथ द सर्वे रिपोर्ट. अब्सोल्युटली नो इश्यू. फाल्यां आता काळूक जाले फाल्यां आनी स्मॉल इन्स्पेक्शन आसा फक्त 10-20 मिटराचे 15-20 मिनट अर्दे वरान सोंपतली. What challenges you faced while doing the survey? नो चॅलेंज. एव्हरीथिंग इज फायन. So when will be submitting the report? टुमोरो बाय 10:30 विल बी सबमिटेड. Okay. मागीर सर फुडल्या प्रोसेसाक टायम वतलो दिसता ना? मागीर गव्हर्नमेंट विल टेक अ डिसिजन. मीटिंग केन्ना आसा? ना आमकां अजून येतले. आमी रिपोर्ट दिले उपरांत येतले. ओके थँक्यू. थँक्यू. अजय जे इन्स्पेक्शन जाले तातूंत सॅटिस्फाय आसा तुमी? सध्या तरी आपण 2 दिसाचो रिपोर्ट तेंच्यांनी दिला सो तेजेर आमी चॅक करतले आनी मेजर पोर्शन जो आसा आयज कावूक जाता तेका सांगले आयज करपाक जावची ना म्हणून. सो फाल्यां तेंच्यांनी परत 9:30 येयला आनी मागीर फाल्यां आमी कंटिन्यू करतले आनी मागीर फाल्यां कितें तें फुडलें तुमकां सांगता. ओके. पूण तुमी सॅटिस्फायड? आमी तांकां विचारलें. आमी पयलींच सांगला की जो प्रोजेक्ट येता तो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येता आनी आमचो रिपोर्ट ते चॅक करता त्या प्रमाणे तेंच्यांनी केला. प्लस NIHचो रिपोर्ट आसा त्या प्रमाणे तेंच्यांनी केला. सो आमी तरी सध्या आमकां तरी दिसता की आमी सॅटिस्फायड आसा कशें. कित्याक सांग रिपोर्ट दितकीर आमी डिटेल कितें चुकलां कितें जालां तें आमी तांकां सांगतले आयज फाल्यां पर्यंत सांगतले आनी मागीर ते ब्रीफ नोट करून ते दितले आनी मागीर सरकाराक दितले अशें तेंच्यांनी सांगलां. सध्या तरी आमी जे सांगलेले पळय की झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येता आनी आमचे रिपोर्ट तेंच्यांनी आमचो हायड्रोलॉजिस्ट आसा आमचे इंजिनियर आसा तेंचे प्रमाणे तेंच्यांनी केला आनी सगळे पॉयंट जे मार्क केला. फक्त वो जो मेन एरिया आहा तांकां ते प्रेस करताले की आयजूच करया मरे आजचे परत कितले जाता टायम. आमी सांगलें फिजिबल ना चॅक करूंक मेळना आनी डिस्ट्रक्शनूय आमकां दिसता की मेजर ते कनाल बिनाल आसा तेंच्यांनी ते हें केल्लें आसा कितें म्हणटा आतां हें केलां डिगींग करून तेंच्यांनी ते बंद केल्लें आसा. सो ते काळखान कांय कळना. फ्लोज न्यू फ्लोज आनी मेळटा आमकां. सो ते सकाळी जातले ते आनी मागीर त्या प्रमाणे आमी. पूण एक रफ आयडिया आयला आसतलो तुमकां तो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येता काय ना? आमी पयलींच्यान सांगला झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स येता म्हणून. सो तेचूर आनी कांय दुबावूच ना. सो तुमचे जे एक्सपर्ट्स आशिल्ले तांचे कडल्यान कितें फीडबॅक आहा? सध्या ना आतां तेंच्यांनी ड्राफ्ट 2 दिसाचो रिपोर्ट दिला. आयचो रिपोर्ट तेंच्यांनी दिवंक ना अजून. आयचो रिपोर्ट ते फाल्यां सकाळी दितले. सो मागीर तो कंपायल करून आमी एक्सपर्ट ते आमकां सजेस्ट करतले की सारकें आहा काय ना ते आनी ते प्रमाणे आमी तुमकां आमी पूण सांगतले. तांचे प्रॉपर सुपरविजन आसा काय ना? सारकें जाता फिजिकल जशें की आमी सकाळी पळयलें की तेंच्यांनी ड्रेन तेका दिसना आसली एक जी मेन ड्रेन आसा जी वयता हांगसून न्यूटी मॉला कडसून ती फुडें वयता आनी मागीर ती एल शेप घेता आनी विलेजीन वचना आनी ती मागीर हांगा वयता खंय लेकार वयता. ती काल फिजिकल व्हेरिफिकेशन केलें तेजें आयजूय परत फिजिकल व्हेरिफिकेशन केलें. आयज एंट्री आनी एक्झीट पॉयंटूय हें केलें आनी तांकां सगळ्या गांवकारांनी सांगलें की उदक तशेंच वयता तळ्यांत वयता म्हणून आनी ते तुमी आसले थोड्या मिडियांनी कवर केला. रिपोर्ट येयला आणि समज झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येना तरी सुद्धा तुमचो विरोधच आसतलो न्हू? ते आसा ते डिफरंट आहा आमचो प्रोटेस्ट. आमचे 30 तारीख आहा ते चालूच उरतले. जर फाल्यां जर कळटा की झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स येता आनी हें जाता म्हणून आमी तेजेर मागीर विचार करतले. मागीर हो जो प्रोटेस्ट आहा तो आमकां कितें करता की आमकां
वो युनिटी मॉल स्क्रॅप जावपाक जाय आनी सर्वे आमी कित्याक करता ही जागा आहा ती आमकां एक कायमची आमकां बाउंड्री तेच्या डिमार्केट करून दिवपाक जाय ते म्हाका माझो युनिटी मॉल फाल्यां जर स्क्रॅप जालो आनी म्हाका दुसरो प्रोजेक्ट येयल्यार त्या कारण परत आमी हांगा स्ट्रायकाक बसतले त्या खातीर आमकां ती जागा डिमार्केट करपाक हो फूल प्रोसेस आहा युनिटी मॉल एकोमोडेट करपाक हो प्रोसेस न्हू अजय तू वाव म्हणटालो ते मोदे सगळे माती भरलेले थिंगा ते कितें आहा ते आतां हें आसा न्हू कितें म्हणटा ते आतां काय उदक पडना थंयसर मग ते क्वेश्चन आसा ते हिसाबताले बरोबर ते कितें ना ते भितरच्यान ते ड्रेन जावन ते सगळे वयता जिरता म्हणटा. जिरता आनी जिरोन उदक वयता आनी पावसान ताका दुसरो आनी वचपाचो हे सोर्स ना कित्याक सांग ऑलरेडी ताका तो आउटफ्लो तो तेंच्यांनी केल्लो आसा सो मागीर ते जिरोन ते हितून वयता आनी मागीर ते मागीर आउटफ्लो नॉर्मल आउटफ्लो आहा पळय बांदलेलो आसा सकयल दाखयलो. तितून वयतात तो मॅन मेड काय नॅचरल तो थोडो नॅचरल आनी थोडो मागीर मदीं मदीं आमकां मॅन मेड केल्लो दिसता सारको दिसता आनी तो डायवर्ट केला गांव बुडपाक जायना म्हणून अशें आमचे आदले म्हणटा ताका सारको एल शेप बी केला आनी तो तसो थोड्या कडेन मुवमेंट जो आसा तुमकांय मागता की तुमकां जर टायम मेळटा तेन्ना तुमी ते कवर मेन थिंग तुमी हो सीएमा कडेन प्रश्न विचारचो की DPR अजून कित्याक दिना आतां DPR जर दिल्लो जाल्यार सारकें खंय कितें आहा तें आमकां कळटलें आनी हो प्रश्न तुमी सीएमाक विचारपाक जाय तुमचे कडेन मागता आनी आर्किटेक्ट जो आहा तेजे कडेन हे प्रश्न विचारपाक जाय जो कोण आर्किटेक्ट आहा पळय तो हांगा तेजो आसलो रिप्रेझेंटेटीव हे दोन मुद्दे तुमी सीएमा कडेन विचारपाक जाय कित्याक DPR तुमी लुकोवन दवरता DPR दिल्लो जाल्यार सगळे स्पश्ट जातलें ओके थँक्यू